भक्तांच्या उल्यांक धावपी आदिमाया आई श्री लयराई देवीचे जात्रेची समेस्तांक उर्बेभरीत परबी भेटोवपी विश्वास आणि परंपरेचे प्रतीक आशिल्ले दिवचलचे विठ्ठल ज्वेलर्स हांगा मेळटा BIS 916 हॉलमार्काचे भांगर आणि आकर्षक डायमंड वस्ती। ते भायर तुमकां तांच्या दुबय गोल्ड एंड डायमंड्साचे भेस बरे कलेक्शनात नव्यो आणि ट्रेंडी भांगराच्यो वस्ती लेगीत घेवपाक मेळटल्यो। तर वाट कोणाची पळयतात? आयजूच विठ्ठल ज्वेलर्स दिवचल, हॉलमार्क विठ्ठल दिवचल आणि रमाकांत ज्वेलर्स म्हापसा ह्या तांच्या हेर दुकानातूय भेट दियात आणि तुमच्या आवडीची भांगरा वस्त विकती घेयात। ही सगळी दुकानां मिलिंद शिरोडकरांच्या मार्गदर्शनाखाला सुरू आसात। मुजरात भेट दियात विठ्ठल ज्वेलर्स, शॉप क्रमांक 16, सार्वजनिक मंडळाच्या फाटल्यान दिवचले, गोंय।